Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Corruption कितलें चल्लां हो प्रश्न आहा तुजो, बरोबर आसा. एक गजाल हांव तुका सांगता, म्हणजे जाता तितकें करप्शन बंद करप, कमी करप हें पयल्या दिसाच्यान म्हाजो प्रयत्न आसा आनी जाता थंयसर हांवें तें बंदय केलां. हांव पुराय सांगता, म्हाजो प्रयत्न आसतलो तेजी झिरो डावन करप. मुख्यमंत्री भ्रष्टाचार मुक्त कारभार आनी झिरो टॉलरन्साच्यो गजाली करता खरो, मात जमिनी परिस्थिती वेगळीच. लोकायुक्ता मुखार पंचनामा जाल्ली लेबर गेट आनी उद्देगांनीच केल्ले आयडीसी एक्सपोजे उपरांत गोवा डेरीचें प्रकरण. गोवा डेरीच्या स्कॅमांचो रिपोर्ट पावन 3 म्हयने जाले सरकार रिपोर्टाचेर बसला. प्रुडंटान गोवा डेरींतली feed plant, packing plant, ice cream plant, फॅटाची अफरातफर, बेळगांव कोल्हापूरची दूद खरेदी, स्टाफ भरती अशी एकार एक स्कॅमां उस्तून जाली. ताचेर कांय संलग्नीत सोसायटींच्या अध्यक्षांनी केल्ले कागाळी उपरांत संचालक मंडळ आनी एमडीक सस्पेंड करून स्कॅमाचेर इन्क्वायरी बसयली. 12 मायाक सहकार रजिस्ट्रारान स्कॅमाचो तपास करूंक अधिकारी नेमिल्लो. सहाय्यक रजिस्ट्रारान सुमार 41 दिसांच्या तपासा उपरांत रजिस्ट्राराक 22 जुनाक रिपोर्ट दिलो. एमडी आनी फायनान्स मॅनेजरान गैरवेव्हारा कडेन आड नजर केल्या म्हूण रिपोर्टांत निरिक्षण. नॅशनल डेव्हलपमेंट डेअरी बोर्डाचे नेम मोडल्यात. गोरवांच्या खाणांत कॉटन सीड एक्स्ट्रॅक्शन वापरला म्हणूनय रिपोर्ट आशिल्लो. वेलेवयर बिलां सेटल केल्यात. गोंया भायले दूद खरेदीत गैरवेव्हार, गोरवांचे खावडीचे तेंच, आदी खरेदी उपरांत क्लियरन्स, टेंडरिंग ना, असल्यो गजाली रिपोर्टांत आसात. रिपोर्ट पावन 97 दीस जाले तरी रजिस्ट्रारान संचालक मंडळ तेन्नाचो एमडी फायनान्स मॅनेजराक नोटीस सुद्दां धाडिल्ली ना. गोवा डेरीचे स्कॅमाचेर एनिमल हजबंडरी आनी वेटरिनरी सर्विसेनूय एक इन्क्वायरी बसयल्ली. 17 जुनाक एनिमल हजबंडरीच्या उपसंचालकान तपास सुरू करून 54 दिसांनी खात्याक रिपोर्ट दिलो. प्रुडंटान एक्सपोज केल्लो रिपोर्ट आनी ह्या रिपोर्टांत त्योच गजाली. हो रिपोर्ट दिवन 48 दीस जाले तरी एनिमल हजबंडरीन गोवा डेरीच्या संचालक मंडळ आनी अधिकाऱ्यांक नोटीस काडूं ना, तेवूय रिपोर्ट घेवन बसले. गोवा डेरीच्या अकाउंट ऑफिसरांच्या म्हणण्या प्रमाण वेवस्थापन सारकें नाशिल्ल्यान तशेंच पयशांचो गैरवापर, गैरवेव्हार जाल्ल्यान गोवा डेरीक 5 कोटींचो फटको बसला. मात खरी डेअरी कितली बुडल्या ते सरकारान इन्क्वायरी रिपोर्टाक आनी जबाबदार स्कॅमस्टरांचेर हात घाल्यारूच कळपाचें. करप्शन झिरो टॉलरन्साचेर आनीक एक प्रश्नचिन्ह. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुळशीदास च्यारी.